भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 140 दिसाची ही बासोणी आज देव तुमच्या जिवितान वर्ती आशीर्वाद देव दी. आयच्या दिसान देव तुमकां बेसामानी बरों दी. हो सकाळचो वेळ देवाक आमी अर्घा दिवचो ताका आमी स्तुती करचो ताका आमी वाखणचो. आयचो दीस जावन आसा कित्याक ताणें बसयल्ल्या प्रमाणे आमच्या जिवितान अद्भुता आनी अजापा तो करन आसा. आज ही बासुणी अशें म्हणटा की जुवांव प्रमाणे शुभवार्तान 22:16 22:16 आज तुमच्या विशयान तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरे. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तुमची काळजां संतोषान भरतली. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तोवर तुमची काळजां संतोषान भरतली. तो संतोष कोणूच तुमच्या लागचे काड व्हरूंक शकचे ना. काड व्हरूंक शकचे ना. तुमी दुखेस्त खरे तुमी दुखेस्त खरे. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा आमी खंयच्या कारणान दुखेस्त आसा. आज आमी कंतीन सावन फुरो उतार म्हणटा आज तुमी दुखेस्त खरे. थोड्याच वेळांनी तुमची काळजां संतोषान भरतली. संतोष आज मुजतावन येता. त्या खातीर आमी ह्या सकाळच्या वेळार देवाची उतार आयकूंक जाय. देवाची उतरां जियोंक जाय. देवाची उतरां बळवून जावंक जाय. देवाची उतरां ते एक जावंक जाय. खंडीत जावन आमची काळजां संतोषान भरतली. देवाच्या उतरांची संतोष कुशालकाय बरेपण समाधान आमच्या काळजां रास करतले. आमचे दुख नापयस जातले. त्या खातीर परतून आमकां म्हणटा की आज 22:16 म्हणटा सतस हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार
तवळ कुशाल बरीत आसतलो, पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुम्ही दुखेस्त जातले आहात, पूण तुमचे दुःख संतोषान बदलतले. आज तुझे दुःख तू जेजू संतोषान बदलयतलो. आज तुझे दुःख तो नापैस करतलो. जांफरो कामाच्या समस्या तो दुखेस्त आसा की, बरी जाल्ली पिडा परतून तुझे जैत वर्ते आसा की, दुस्मानकेची म्हणत तुझ्या मुखार उबे जाला की, सलवणी तुझ्या जिवितांत रास करते आसा की, तुझी भुरगीं आज कंगाल जावन अस्कस जाला की, तुझ्या घरांत समाधान ना की, पिड्या तुझ्या जैत वर्ते आसा की, काम नासतना कंगाल जावन आसाय की, खंयच्या संवयेक वळख जावन आसाय की, हे कांतोणी तुझ्या भितर आसा की, आज तो जेजू म्हणटा पुता तुझे दुःख आज हांव संतोषान बदलयता. आज तुझे दुःख हांव काडून व्हरता, कित्याक आज संतोष आनी समाधान म्हजे थंय आसा. आज ह्या बासुणे खातीर देवाक अर्घ दिया. निराश जायनाका, देवाच्या उतराचेर पातयेया. जेजू म्हणटा तुझे दुःख आज हांव संतोषान बदलयतलो. तुझे दुःख आज हांव संतोषान बदलयतलो. ह्या बासुणी आज पातयेवया. जेजून म्हणला तुझे दुःख हांव संतोषान बदलयतलो. 38 वर्सां ताळे देगन आसता व्यक्तीचे दुःख ते जेजू संतोषान बदलले. उठोन तो चल्लो. कोड्याच्या पिड्यान कुसून गेल्ली कूड जेजू लागीं आयली आनी सर पडलो. तो कोडकार जेजून त्या पिडेतान बरें करून दुखेस्त आसता तेजे काळीत संतोषान बदलून ताका धाडली. तसो जेजू हर एका दिसा म्हणटा म्हज्या पुता तूं म्हज्या सांगाता राव. त्या बापाक अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता ह्या सकाळच्या वेळा. ह्या सकाळी कितली भाव निराश आसा बापा. आज तांचे दुःख तुवें संतोषान बदलीत आनी बासोवणी दिलाय. त्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता बापा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्त द्वारे आमच्या दोळ्यांतले दुःख पुसून काड. आमकां समाधान दिवन कुशाल बरीची जिवीत दिवन आयज दीस चलोवन व्हरता म्हणल्यार एका बासोवण्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. वाकंटा दिन वाजता म्हज्या मोगाच्या प्रत्येक तर वर्ती बासुणी आस तो जेजू आमकां दिता आसा. आज कावचे नाकात, कंगाल जायनाकात, अस्कस जायनाकात, बावरतान धंडळ नाकात, कित्याक देव आमच्या सांगात आसा. हांगा म्हणटा की एजेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26 आतां एकडे वाचया आमी. हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो. हांव तांचे कडेन शांतीचो करार करतलो. ससनाक थकतलो करार हो जातलो. ससनाक थकता तसलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. आनी आज हांव तांकां वाडयतलो. पळय आज हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी हांव तांकां वाडयतलो. हांव तांकां वाडयतलो वाडयतलो वाडयतलो. म्हजो आशीर्वाद आज तुमचेर आसा. देव म्हणटा आज हांव जेनिफर तुजेर आशीर्वाद घालतलो. आज जॉर्ज हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो. आज रोनाल्ड हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो. कित्याक हांव तुका वळखता. साम 139 वर्स 1 म्हणटा हांव तुका वळखता. आज हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो आनी हांव तुका वाडयतलो. हांव तुका वाडयतलो. हांव तुका वाडयतलो. आशीर्वादां म्हज्या मोगाच्या देवातावन आमच्या जिवितांत देंवन येते आसा. कित्याक त्या खातीर आशीर्वादीत देव वयतल्या देवा थंय एक रावूंक जाय. ते देवाक आमी उलो मारूंक जाय. ताच्या संग ते संबंध आमी बिल्ड करूंक जाय. म्हज्या मोगाच्या एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. सो फाटल्या 1.5 वर्सां एक भाव वर्त्या सलवणेक वळख जालो. इतली व्हडली सलवणी ते जिवितांत ताणें बिजनेसाक गेल्ले पयशे एका मनशान फसयले. सुमार 80 लाख संपूर्ण तो भिरांतीन कावजिनीन सगळो तो सांपण पडल्या बळे स्टक जालो. जीव काडून भायर सरलो. सॅलरी तेजी मोत एग्रीनांतली परतून तो पाठी येयलो आनी ह्या मागण्याची लिंक कोणें दिलें. मागणें पळोवंक ताणें सुरू केलें. मागणें पळय देवाच्या उतरांत तो बळवंत जालो. बायबल ताणें वाचूंक सुरू केलें. बायबलाची एक प्रॉमिस आयकत आसतना वाचता आसतना ताचे काळी सिंदल्या बरी जाताले. ते काळजांत कितें परिवर्तन जावंक सुरू जालें. म्हज्या मोगाच्या भावान एक घडीत ताची जिविताची म्हणलेगी आपुरबायन
ब्रदर देवाची आशीर्वाद हांवें सदांच मागोवंक सुरू केली. समया कोणें म्हाका लुकसाण केलां, कोणें पयशे दिल्ले कॅश पयशे प्रॉफिट आसले ह्या म्हज्या पार्टनर घेवन धांवलो, ताचेर तूं आशिर्वादीत कर. ताका जिवितां वाडय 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 सुम्या सुम्या ताका आशिर्वादीत कर. म्हाका कळीत ना कशें म्हज्या तोंडांतले उतार आयले. हांवें ताका शिराप घालूं ना, ताचेर वायट चिंतूं ना. हांवें ताच्या खातीर मागोवंक सुरू 3 म्हयने उपास केले आनी ताच्या खातीर मागलें. हांव देवाचे तर इतलो बळवंत जालो की कांयच म्हाका काम नासलें, कित्याक कांयच काम करूं म्हाका मन नासलें. म्हजी मत स्टक जावन आसली. हांव डिप्रेशनान गेल्ल्या बरी आसलो. कठीण परिस्थितीन हांव भितर सरलो कश्टाच्या. जेन्ना एक एक पुढे देवाचे तर आयकत आसतना वाचता आसतना म्हज्या काळजांत कितें की बदला म्हणून सुरू जालें. 3 म्हयने उपास करून थारयलो मात्र न्ही म्हज्या इश्टा खातीर मागलें. मागता मागता आसतना 3 म्हयन्याचे भितर तो म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणालो की जे कितें म्हजेर आमच्यान चूक जाला आमी ती दुवन या, कित्याक म्हजे तूं आज पिड्यान आसा. एक काम कर, इतले पयशे दिवंक जाल्यार थोडे पयशे हांव तुका दिता, परतून आमी तो बिजनेस रीच चालू करया. परतून ताणें रीच चालू केलो. दोगांयनी मागणें करूंक सुरू केलें. तो एक क्रिस्ती फ्रेंड जावन आसा. दोगांयनी सुमेचेर पातयले. म्हजे मग 80 lakhs लॉन सगळे देवान फारीक करूंक सुरू केलें. देव तांच्या मध्ये रास करून रावलो. मोकळ्या वाची आमी उतार. हांव तांचेर आशीर्वाद हांव घालतलो तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. हांव म्हजें पवित्र स्थान हांव म्हजें पवित्र स्थान तांचे मध्ये स्थापित करतलो. तांच्या मध्ये स्थापित करतलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो, हांव तांकां वाडयतलो. म्हजें पवित्र स्थान तांच्या मध्ये स्थापित करतलो आनी ते सदांकाल थकतले. आनी सदांकाल चवथे म्हणटा ते सदांकाल थकतले. मुखार म्हजो निवास तांचे मध्ये म्हजो आसतलो. निवास तांच्या मध्ये आसतलो. म्हळ्यार हांव स्वयं तांच्या मध्ये रावतलो. हांव तांचो देव जातलो. हांव तांचो देव जातलो. एक दुस्मानकेची वणूक देवान पयस केली मात्र न्ही तांकां एक केलें. इल्ले पयशे आसता ताणें आपल्या इश्टान तांकां पाटी दिले आनी म्हणलें परतून आमी एका मनाचे जावन काम करया. कित्याक की आमकां देवसरान फूट घाला. आमी एकामेकाच्या मागणें करया. हांगा म्हणटा की लास्ट फुडें हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परसां जातली. ती म्हजी परसां जातली. आज हांव ताचो देव जातलो आनी ती म्हजी परसां जातली. आज हांव म्हज्या मगच्यान आज देवाक साक्षीदार जावन आज मागण्याच्या स्पिरितान भरून कितल्या लोकांक एक देख जावन आसा ते कुटाम म्हज्या मगच्यान आज परतून म्हणटा की आमकां जेरोमे चॅप्टर 31 वर्स 33 एकडे जेरोमे चॅप्टर 31 वर्स 33 आमकां आपुरबायन उतार म्हणटा की ते दीस पावतस इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हो सल्लो हांव करतलो. ह्यो सल्लो हांव करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. उलयता तो सर्वेस्पर. मुखार हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो. तांच्या भितर घालतलो. तांच्या काळजांचेर तें बरयतलो. काळजांचेर तें बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो. हांव तांचो देव जातलो. म्हज्या मोगाच्यान आज सलवणेक तुमी भिया नाकात. लाखांनी करोडांनी रीण तुमच्या जिवितांत आसा, भिया नाकात. आज देवाचे उतर म्हणटा की हांव तांचो देव जातलो. हांव तांकां बुजयतलो. हांव तांकां आदार दितलो. हांव तांचे कश्ट परिहार करतलो. हांव तांचे दोळ्यांतले तुका पुसून काडटलो. हांव तांच्या काळजाक संतोष दितलो. ही बसवणी तुमच्या जिवितांत तसोच पूर्ण करूं दी. ते जेजूचे विस्वास दवरात. फाल्यां नव्यान सुरू जाता. प्रत्येक तरान आमी हर एक दिसा जाता तितल्या बरें हे 9 दीस मिसाच्या बलिदानाक भाग घेवया. एवक्रिस्त ते बळवंत जावन रावा. एवक्रिस्त थावन दैवीक सकत तुमच्या जिवितांत वळोन येता. मात्र न्ही संपूर्ण समस्येंतून तुमकां सुटका लाभयता. आमी अर्घ दिवया त्या सुमयाक. त्या सुमयाक स्तुती करया. त्या सुमयाक वाकणया ह्या गायनाद्वारे आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Ciprat muzo, tuas muzo aso. Civit muje, tuje vine, na shanti na barvaso. Tuja satan, ciprat muzo, tuas muzo aso. Muje
विणे ना शांती ना बुरबुसो जिसु तू मग जीवो अमृत जीविताचो तारो तू अत्यासो कुवा सोडवणेसो जिसु तू मग जीवो अमृत जीविताचो तारो तू अत्यासो कुवा सोडवणेसो Adkirasne tu selaitai tu spozorasa Cipakakun otun wantai Dewi jivitan bertai Adkirasne tu selaitai tu spozorasa Kupakakun omtun wantai Dewi jivitan bertai Jisu tu mog jivo Amrit jivitaso Tara tu atyaso Kuva sadvoneso Jisu tu mog jivo Amrit jivitaso Tara tu atyaso Kuva sadvoneso मुझे नाव पावलीन हांव मस्कातात उलयता 1 म्हयन्याचे पयले हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक पिटिशन धाडलें म्हज्या पासपोर्टा विशयांत आनी म्हाका ते मस्कातान येवंक जायनासतना हांव सांपडली आनी ताका म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें एवरी डे प्रेयर करूंक हांव तेच्या प्रेयरांनी पुरा करनासली आनी देवाच्या बेसावंदारी म्हजें पासपोर्ट म्हज्या हातान मेळ्ळें आनी हांव म्हज्या गांवाक येवन पावली पोरू देवाक हांव अर्गां भेटयता आनी ब्रदर प्रकाश आनी टीम आनी सगळ्यांय म्हज्या खातीर मागल्यांक हांव देव बरो करूं म्हणटा प्रायज द लॉर्ड प्रायज यू जीजस थँक्यू जीजस आय लव यू जीजस प्रेज द लॉर्ड हांव कोडयेल उलयता म्हज्या मम्मीची टेस्टमनी दिवंक आशेता हांव पयल्यांदानी देवाक अर्गां दिता म्हजी मम्मी केदळी पळयतना पोटान दूख म्हणून आसलें तशें एक फावटी मम्मीक आपूण व्हरून गेली डॉक्टर कडच्यान डॉक्टर सांगलें एक दीस स्कॅन केल्लें बरें म्हणून स्कॅन काडून पळयता म्हणटा ना गर्भाशयान कांय प्रॉब्लेम ना गड्डेचे कांय प्रॉब्लेम ना एक गुळो आसा म्हण सांगलें तांतूं ते आमी वखद दिता ते वखदार येतलें म्हण सांगलें तशें 1 हप्त्याचें वखद दिलें 1 हप्ते उपरांत परतून मागीर स्कॅन काडूंक सांगलें तशें मागीर स्कॅन काडली काडटा म्हणटना परतून तशें येत आसलें तशें मागीर तांणी सांगलें डावटा खातीर एक सर्जरी करया म्हूण सांगलें एका दिसाचें एडमीट जाल्यार पुरो म्हूण सांगलें तांतले ते गुळो पुटोवन ते उदकान टेस्टाक धाडिचे एक कॅन्सर गेकालें की पळयचें म्हूण सांगलें जायत म्हणून आमी ओपपाली मागीर हांव त्याच दीस हांवें पिटिशन घालें हांवें आनी दिव्यान मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडना तांणी म्हाका देवाचें उतर हांव तें रिपीट करनात आसलें आनी मम्मीक दिलें हांव जाल्यार ह्या मम्मीक तें उतर हांव कांय सांगून येतलें मम्मी भियेत म्हणून 10 दिसांनी एमचे रिपोर्ट 7 दिसांनी येयलें जाल्यार तांतून कांय प्रॉब्लेम ना म्हूण सांगलें एकदम नॉर्मल आसा बेज म्हूण कांय ना म्हूण सांगलें हांव देवाक हांव अर्गां दिता आनी एक टेस्टमनी म्हजे पुतांचें म्हज्या पुतान दोगांय पुतांचे तेंचे पासपोर्ट करूंक मस्त प्रॉब्लेम जालें तांतूनी म्हाका मस्त हडकल आयलें जाल्यार हांव तांतूनी पिटिशन घालना देवाचें उतर रिपीट करना तांतूनी म्हाका समज करेक्ट जालें म्हाका कांय प्रॉब्लेम नासतना क्लियर जालें तें आनी एक टेस्टमनीच्या पुताचें ताकाय बरी भलायकी नातली तांतूनी देवान ताका राखून व्हेलें हांव देवाक अर्गां दिता तशेंच डिवाइन मर्सी ग्रुपांक तांकांय देव बरें करूंक मागता हालेलुया हालेलुया पांच पासून आमी जणिकली उसारया आनी प्रत्येक तरान 2 टेस्टमनी आमी आयकुया जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12
जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सरसना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1. वट परजळीसा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सतमंतरो काळोखान उरसना. Acts of Apostles chapter 13 verse 47. तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वीच्या पोंतापर्यंत बाचावेचे हातेर जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 35. उजवाड तुमचे मदें आनी थोडोच वेळ आसा. तुम्ही काळोखान सांपडनशे, उजवाड आसतना चला. काळोखान चलता तो आपूण खंय वेता म्हूण नेना. Praise the Lord. Brothers and sisters, I want to give my two testimony. पयली testimony चड टायम केलो देखून हांव देवा लागीं भोगसोणें मागता. गेल्या त्या म्हयन्यांत रातचें हांव 1:30 सुमार बरें सीक पडलें आनी म्हाका पोतून मुतांक जावंक लागलें. आनी मुतन जावन म्हाका खूब जडोंक लागलें. आनी म्हजेर असलो आकांत येयलो की हांवूच नको जाल्यार हांव कितें करचें पळय तें. कित्याक हांव हांगासर कुयट एकलेंच आसता रूमान. दुसरे सायडीन थोडो लोक आसा पूण तो पयस आसा. हांव कितें करचें कांय सोजमना जावन हांवें साम 121, साम 91, साम 142 आनी जितले वर्ड ऑफ गॉड म्हाका बाय हार्ट आसले तितलेय हांवें रिपीट केलें पोतून. आनी मागीर दुसऱ्या दिसा म्हाका मातशें बरें दिसलें. आनी आतां म्हजें इन्फेक्शन, युरीन इन्फेक्शन आतां सारकें हांव एकदम बरें आसा. आनी म्हजी डायबेटीक पासून आतां मातशें देंवल्या. त्या खातीर हांव देवाक दिनवासता आनी आर्गां दिता. आनी डिवायन मर्सी टीम, ब्रदर प्रकाश आनी तुज्या टिमाक हांव बरें मागता. बरी सावूत, बरी भलायकी देवान तुमकां दिवं. आनी तुमचें हें वर्ड ऑफ गॉड वाचून आमकां जायतो देव आमकां भावार्थ उत्पन्न जाला. आनी जायते आमकां बरेंपण मेवलां. मागलेले उपकार आमकां रोखडेच मेवल्यात. त्या खातीर तुमकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. गॉड ब्लेस यू ऑल. तुमच्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागता. आनी म्हजी दुसरी जावन आसा टेस्टिमनी. म्हजो भयणीचो चेडो बोटीर सावन येयल्लो आनी ह्याच वर्सा ताजें डिसेंबरान काजार आसा. तो 3 म्हयने बेकार उरलो. सगळीं अपसेट जालीं. कितें करतलो काय म्हण आजून ताका कॉल येवंक नासलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सीक हांवें पेटिशन घातलें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड दितच म्हजी भयण आनी हांव आमी दोगांय वाजीत रावलीं. एका विका भितर ताका कॉल येयलें आनी आयज तो बरे भाशेन बोटीर पावलो म्हणून देवाक हांव दिनवासता आनी आर्गां दितां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. आय लव यू जीजस. आय ट्रस्ट इन यू. आय बिलीव इन यू. हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. My name is Myra Fernandez. I am from Goa. I want to give 2 testimony. My first testimony is about myself. Near my heart side bone became fat. Then my mother took me near doctor and doctor checked and he gave 5 days tablets. Doctor told after 5 days tablet did not went, then he told to do x-ray. I put a petition in Divine Mercy group. They gave word of God. I and my mother was repeating it every day and listening all prayers, and my mother told to God, if my bone fat went, she will give testimony. I went to do x-ray. Next day, x-ray report came normal. Thank you, Jesus. I adore you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. And I'm sorry, Jesus, to give this testimony late. Forgive me, Jesus. My second testimony is about my auntie. Her name is Lalita Fernandez. I and my mother was praying in morning prayer, afternoon prayer, night prayer for wedding and function go nicely, not to fall rain. We prayed and my auntie's wedding and function went nicely and rain did not fall. God gave my auntie a good husband in God's name. Thank you, Jesus, to do such a miracle in my life and my auntie's life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I adore you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Dear Brother Prakash and his family and entire team, God bless you abundantly with good health. भाग्या सौम्या या सकाळच्या वेळार इकडे आमचे दोळे दंबे हात आमचो जाता जाल्यार उठता दवरया.
किती समस्या आसा, खंयचे कश्ट आसा, आज तुझे विसाक तूं वेट करता सगी तो चीज म्हणटा हांव तुज्या सांगात रावतलो. आज म्हणटा की हांव तुजो देव जावन रावतलो. आज हांव तुजो देव जावन रावतलो. आज माग्या तुझे समस्या वर्ते नाही, तुझे कष्ट वर्ते नाही, तुझ्या सांगातात रावतलो देव वर्तो जावन आसा. खंयचे समस्या कष्ट इरारे बेसरे तुझे जैत करूंक जावचे ना. म्हाका बापा आज मागता हांव बापा, आज करोडांनी कश्ट आसात, करोडांनी लॉनर आसात, रिणार आसात, अस्कत काही सांपडला ती मुखारची वाट तांकां कळीत ना. डेदस्पर जावन स्टक जाला, जावं फॉर डिप्रेशन ती गेला, होप ताणी सोडला, वायट सवयेक वळख जाला जावं फॉर बापा आज तुझ्या मुखार तांकां उबारता. बापा मारेकार पिडेतां सुटकला पळय हो सकाळीचो दीस तुझ्या भुरग्यांक एक नंदान असो जावं दी, आशिर्वाद जावं दी, बेसम जावं दी. वर्सान वर्साची पिडा तांचे जैत वरिनासतना तुझ्या दैवीक सक्तेन तांकां बोर हर एका वायटांत तांकां निवार म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आज आमच्या दनपरा एवक्रिस्टीक मेरिकल आज मुक्त जाता. फाल्यां दनपरा तो 9 दीस दनपरा विशेष आराधन उपास मागणे. उपास म्हणजे तुम्ही तुमचे इश्ट एकामेका सांगात जॉईन जाया. 1 घंटो आराधना दैविक असो तेस आणि प्रत्येक तरी याजक मोरयेचे टायटल नियाळटले आणि विशेष आराधनांनी मागणे फाल्यां पिडेवंता खातीर, परवा भुरग्यांक आनी तरणाट्या खातीर आणि एक दीस आम्ही एक मांडावळ हांगा 9 दीस दवरला. हजारो भाव भयणी उपास करन आसात. तांच्या सांगाता हर एक पेटिशन आमची त्या स्वता घालया. युट्यूबार चाट करता जाल्यार इवन आमचे व्हॉट्सअप नंबर पेटिशन तुमकां कळीत आसा, थंय तुमी धाडयेत. खंडीत जावन आमी तुमचे तर मागता कित्याक म्हणल्यार कितली पेटिशनां हर एक दीस गरजे वंतेचे आसा तसो जेजू तुमच्या घरचे पावतलो. तुमची काळजा आज संतोषान तो जेजू बरो. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ब्रेस्ताना आनी वयल्या ब्रेस्ताना बँड्रा इस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च आमचे मागणे आणि त्या दोन्ही हप्त्यांनी कावन्सिलींग आसचें ना. कित्याक म्हणल्यार कुटुंबाचे फेस्ताची तयारी तुमच्याच इगर्चे मिसान तुम्ही करा. त्या खातीर तुमचे इगर्चे तुम्ही भाग घ्या. हे 2 हप्ते मागणे दवरूं ना. सप्टेंबरच्या 14 तारखेर परतून ब्रेस्ताना आमचे आराधना आसतले. परत 4 टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. हांव डॅनियल डिसोजा गोंयांत वस्ती करना आसा. फाटल्या थोड्या म्हयन्यान म्हजो पांय सुजिल्लो. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागलेलें पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव तें सदां सांगतालो. विजडम 16:12 आनी जेरेमिया 30:17. 8 दीस हॉस्पिटलांत एडमीट आशिल्लो, पूण डॉक्टरांचेर बेसांव घालें आनी म्हाका बेगीन बरो केलो. आतां म्हजो पांयाची सूज बरी आसा आनी हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक उल्हास पटयतां. हांव दुबयतान उलयतां आनी हांव म्हज्या पुताचे साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या 2 वर्साच्या पुताक सडन ताप आयिल्लो आनी ताप 40 डिग्री जावन ताका फिट्स मारले आनी मस्त भियेयला. कित्याक म्हळ्यार हांगा ताका इन्शुरन्सूय नासलें. तशें आसता हांवें बोगरतान ब्रदर प्रकाशाक मागूंक म्हूण पिटिशन धाडलें आनी वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळेंच हांवें इतलें बातयलें की म्हजो पूत बरो जाता म्हणून आनी हांवें तें मागूंक सुरू केलें. तक्षणच म्हज्या पुताचो ताप देंवलो आनी खेळोंक बरो सुरू केलें. इतल्या व्हडा अजब केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कुडयाळतान उलयतां. हांवें म्हज्या पुता खातीर म्हज्या पुताचो पासपोर्ट आनी विजा घेवच्या खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी आतां म्हज्या पुताचो पासपोर्ट रिन्यूवल जावन येवन विजा आयल्या. आतां तो USA वचून पावला. त्या देखून हांव काळजांत हांव अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी विस्तार आशिर्वादां तांकां मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया.
हांव बंटवळ टावन अनिता उलयतां. हांव म्हजे टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें दुनिया देवाक अर्गां दितां. म्हजें पयलें टेस्टमनी जावन आसा. म्हजो न्हवरो ह्या बरा हुशार नासतना हार्ट अटॅक जावन मस्कतांत आसलो. ताचे खातीर मागोवंक हांवें सुमार मागलें आनी मस्तू बेन दिसतालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करता आशिल्लें. ताचे उपरांत तें स्टँड आनी बसून गांवाक पाटी येवन पावला. देवाक जावं अर्गां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा.